हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, आतां कांदे म्हणटा थंय बावन्नवाडा थंयसर आहा. हे आतां हे हॉटेल फॉर्च्यून हॉटेल म्हणटा हेका पळय केदें व्हडलें बांदलां पळय बावन्नवाड्यान. आं तेका पयलीं सद्या ते 200 रुमाचे आतां हॉटेल बांदलां न्हू. हे 200 रुमाचें हॉटेल तेका पळय रस्त्यार पार्किंगां जाल्या पळय. पळय खंय लायल्या गाडयो पळय. हे आतां सगल्यो गाडयो MH गाडयो पळय खंयच्यो खंयच्यो गाडयो सगळ्यो MH गाडयो आनी कितें गाडयो पळय सगल्यो MH गाडयो. ते पळय MH गाडयो. आनी आमच्या गोंयकारांक कितें धंदो मेळटलो बाबा. सारकें मरे आं दिलीप सारकें मरे. पळय हें आतां हॉटेल बांदलां खरें, पूण आमचे टॅक्सी कितले लागतले हांगा ते कळोंक जाय न्हू. हे पळय सगळे MH गाडी MH. ही आतां कर्नाटकाची सगल्यो MH गाडी आनी कर्नाटकाच्यो गाडयो रस्त्यार लायल्या. पळय पयलें पळया हॉटेल फॉर्च्यून हॉटेल हे 200 रुमाचें हॉटेल बांदलां. 200 रुमाचें हॉटेल आनी गाडयो खंय लायल्या रस्त्यार. MH गाडयो सगळ्यो MH. गोंयान सगळ्यो MH गाडयो येयल्या आनी कोणाक धंदो मेळटलो म्हाका कांय कळना. हें पळयात तुमी सरपंचान वॉर्ड मेंबरान आनी आमचो MLA मायकल लोबो हे हॉटेल पास केलां आनी सगळे रस्त्यार गाडयो लायता. पळय आतां हो तुमकां व्हिडियो दाखयता हांव. आनी आमचो सरपंच कितें म्हणटा 100 मिटर म्हणटा रस्तो हे सायडीक आनी ते सायडीक. आतां कितलो मिटर केलो 3 मिटर. पळया तुमी. आनी हें दुसरें हॉटेल रेजिनल हॉटेल होय आमकां थंय सतायता शेतान. आख्खें उदक सोडटा म्हाज्या शेतान. कितें आयज तेजे तितल्यो गाडयो ना. आयज गाडयो दिसना इतल्यो. दाखयता फुडें मागीर. पळया म्हाज्या गोंयकारांनो, हांव आतां सारको म्हणटा तो सोजावाड आनी त्या वाटेन वाडी म्हणपाची. हे हॉटेल म्हळ्यार रेजिनल हॉटेल. 4 व्हिडियो काडले 4 कळ्ळें मरे. 4 व्हिडियो काडले हांकां जागयल्या सरपंचाक वॉर्ड मेंबर सगळ्यांक जागयल्या. आतां हेणी पळय बरें गार्डन केलां न्हू. सारकें सांग पळय गार्डन केलां. त्या वाटेन रूम आहा तेजे ताका पार्किंग ना. हे पळय हे आतां गाडयो हांगा लायल्या रस्त्यार गाडयो लायल्या. पळया रस्त्यार गाडयो लायल्या. एकदां मरे हांगा ट्राफीक जाम जाता. 2 गाडयो सुटना हांगा. तेणी कितें केलां 2 गाडयांचें पार्किंग केलां पळय. 2 गाडयांचें पार्किंग केलां पळयलें. आनी गाडयो काडटा आनी रस्त्यार लायता. पळय हे आतां रस्त्यार गाडयो लायल्या. आनी कितें बोर्ड मारला पळया हो बोर्ड मारला. ओके. हांव आतां सरपंचाक सांगूंक सोदता तुमी खंय फाटल्या ग्रामसभाक एक प्रश्न मांडला कितें रस्तो खंय व्हडलो करपाचो आहा. व्हडलो करपाचो आहा म्हणटा. रस्तो जर व्हडलो करपाचो आहा तुमकां जाल्यार हे रस्त्यार गाडयो लायतले तुमी. गाडयो लायतले सगळे पळय कर्नाटकाच्यो मागीर ही महाराष्ट्राची गाडी पळय ती खंयची कर्नाटकाची गाडी. सगळे ह्या हॉटेलाच्यो रावल्या आनी रस्त्यार गाडयो लायल्या. ह्या वॉर्ड मेंबरान पळोवंक जाय. फुडें तुका आतां सोजा वाड्यान वयता हांव तें दाखयता तुका हांव. रस्तो खंय व्हडलो करूंक सोदता आरे कोणाक करूंक सोदता तेंच कळना म्हाका. राव आतां हांव मेन रोडानसून भितर येयला सोजा वाडो. पळया हो मरे पयलो रस्तो कसो आहलो जाणा मरे. हांगा गाडये चलताले गाडये बैल गाडये रे. पळय दाखयता तुमकां. हे पळय
बैलगाडी हांगा चलता रे पयले. आतां खंय तो रस्तो खंय आमचो खंय वॉर्ड मेंबर काय सरपंच रस्तो खंय व्हडलो करता. आतां कित्याक करता म्हाका कांय खबर ना. काय हॉटेलकारांक फायदो करता काय लोकलांक फायदो करता ते कांय कळना. रस्तो खंय आतां खंय व्हडलो जावपा जाय खंय हाका व्हडलो. फुडें दाखयता हॉटेलां तुमकां हांव. रस्तो म्हणटा खंय व्हडलो करता पळय आं. पळय हें आतां 3 रेट हॉटेल. हांगा एक हॉटेल आहा 200 रुमाचें हॉटेल आहा. तें एक हॉटेल आहा पळय. हांगा आतां 3-4 हॉटेलां येवपाचीं आहा हांगा. ताका लागून दिसता रस्तो व्हडलो करूंक सोदता दिसता. पळय आतां हें आतां हांवें हॉटेलां बांदल्यां ती कोणाक फायदो आहा रे बाबा. कोणाक फायदो आहा ही. सोसायट्यांचे कोणूच तरी उठोन उलोवंक सोदिना. ही हॉटेलां बांदल्या ती कोणाक लागून बांदल्या. काय बरो गांव हाडलो ना बरें. झाडां भाडां सगळीं हाडलीं हांगा. लोक बरो वारो घेताले हांगा. आतां वारो घेवपाचे लायकीचे ना कांयच. पळय हॉटेलां पळया व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां. कोणाक काम मेळटलें जॉब मेळटलें म्हणटाय पळया. आनी फुडें आनी मरे आनी एक हॉटेल येवपाचें आहा. पळय आतां बाउंड्री मारल्या पळय काय बरी पळय. हेजे सकयल हॉटेल येवपाचें आहा. कोणाक बाबा हॉटेलां ही. कोणाक जॉब मेळटले ना. फुडें एक दाखयता तुमकां हॉटेल हांव. त्या हॉटेलान कोणाक जॉब ना. ज्या वाड्यार इतलीं हॉटेलां येयलीं आसपान मरे आमच्या गोंयकारांक हांगा जॉब मेळोंक नासलो. ताज हॉटेल जाणा मरे. ताज हॉटेल हाडलें जाणा मरे. ताज हॉटेलान मरे आख्खे गोंयकार मरे तितून पोट भरताले. आतां हांगा इतलीं हॉटेलां येयल्या खांडोळेन जाल्यार आमचे गोंयकार सुबेज ना हांगा. हॉटेलान बांदल्या खरी पण सरपंचान वॉर्ड मेंबरान MLAन मरे हेजे सर्वे करूं ना. हेजे म्हणजे कितें बांदच्या पयलीं हाका कंडिशन घालूंक ना पयले. आतां हांगा पळय हे हॉटेल एक आहा पयलें. हे आतां हें हॉटेल बांदलां. तेंच्या हॉटेलाक गाडयो लागता. गाडयो आहा पळय पळया. पयलें मरे हेजें व्हडलें हॉटेल बांदलां. आमच्या गोंयकारांक जॉब ना हांगा पळया. हे सगल्यो एमएच गाडयो. टॅक्सी भरून लागपाची ना. फाटल्या दिसांनी रिक्षेन मरे बिचार पावयताले. तेजे मरे व्हिडियो काडना फुडें तेणी थोडे दीस बंद दवरल्या. आतां गाडयो लायल्या तेणी. आतां गाडयो त्यो कोणाच्यो त्यो काय समजना म्हाका कांयच कळना. बरें दाखयता आमकां आतां फुडें. पळया आतां म्हाज्या घरा कडेन पावलो. आनी आमचो हांगा वॉर्ड मेंबर रावता पळय. सरकार जो ताका सरकार म्हणटा पळय. पळया सरकाराचें घर. आतां हांगा एक मरे चलन पाक म्हणून हें हॉटेल पळय. हांगा मरे 3000 सुमार मरे माड हाडलेले काकुल्याचे भाट. आतां हितून मरे अपॉयंटमेंट घेतला मरे सगळे भायल्या लोकांनी घेतला. सगळे भायले लोक भायल्या लोकांनी घेतला. आनी भाड्याक रूम दिता. भाड्याक पयशे कोण करता. पयशे कोण करता गोंयकार भाव परत मरे. आतां बामणड्यान फॉर्च्यून हॉटेलाच्या त्या रोडाक हांव ते सायडीक वाडी. आतां जालां कितें जाणाय आमचो खंय सरपंच खंय आनी वॉर्ड मेंबर रस्तो खंय व्हडलो करता. हो व्हडलो करता खंय हो रस्तो. आनी आमचें एक शॉप आहा न्हू पर्यलेकराचें सुरेन पर्यलेकर तेचें शॉप. ती मरे हांगा गाडी लायताली. पार्किंग करताले हांगा पार्किंग करताले. कोणी तरी वॉर्ड मेंबरान सांगलें हांगा पार्किंग करनाका म्हणून. आनी हांगा बोर्ड मारला नो पार्किंग म्हणून. हय बोर्ड मारला नो पार्किंग म्हणून पळया. अरे आनी हांगा बोर्ड मारला टॅक्सी पार्किंग म्हणून कार पार्किंग म्हणून. हय मरे आतां थंय बोर्ड मारला नो पार्किंग म्हणून नो बायक. आनी हांगा मारला बोर्ड गाडी पार्किंग म्हणून. आनी
100 मिटर खंय आतां रस्तो वाडयता खंय आतां कोणाक वाडयता खबर ना हॉटेलाक वाडयता कोणाक वाडयता हें ताका इजार रावंक ताका कोणी दवरला ते कितें पळय आतां तुमी आतां 100 मिटर रस्तो केला न्हू व्हडलो केला पंचायतीन आमच्या कित्याक रे पंचायतीन रस्तो व्हडलो केला आनी ते आतां 4 व्हिलरी लावंक सोदता आनी बोर्ड मारला हे सायडीक बायकीक नो पार्किंग म्हणलें ह्या सायडीन कोण कोण बायकी लायता आतां हांव हेका विचारता बाय तूं हांगा खूब वर्सां जालीं हे हांगा तुवें घातलाय न्हू तुका कोणी दिला हे कोणी तुका हांगा घालूंक दिला ना कोणी दिला पंचायतीन दिला वॉर्ड मेंबरान दिला काय MLAन दिला कोणी तुका हांगा राव सांगला ना हय आमचे काला तुजो व्हिडियो काडना आतां व्हिडियो काडटा आमकां कळोंक जाय कित्याक रस्तो खंय वाडोवपाचो आहा हो आनी वाडयला खंय हे तुका कोणी दिला हांगा हेंच्यांनी दिवंक ना आमकां तुवें बोरला आनी तुका कोणी विचारूंक ना सांगला तूं खंय रावता आतां रावता खंय आराडे घर बांदला भाड्याचेर रावला आनी तूं हांगा धंदो करता आतां तुका वखदा गो पूण आमकां कितें आसता मगो हे पंचायत आहा न्हू रूल हेंचो एक सारको ना कोणाक एकट्याक दुसरो दिसांक दुसरो रूल सगळ्यांक एकटो करूंक ना तुका आतां पंचायतीन सांगला राव म्हणून हाय न्हू